प्रुडंट मिडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. फॅमिली राज्य गेले माल, जाय थंय आमी खर रावले नात. कांय कुटुंबाच्या दबावा सकयल घेतले निर्णय. सुभाष शिरोडकाराची प्रुडंटाच्या हेड ऑनात कबुली. सरकार वडोवपाचो काँग्रेस यत्न करची ना, केले स्पश्ट. काल मेरेन चल्ले, आता भ्रष्टाचार बेशिस्त चलची ना. मुख्यमंत्र्याची सरकारी कर्मचाऱ्यांक शिटकावणी. गोयचे अर्थव्यवस्थे खातीर मायनिंगा शिवाय बाकीच्या येणावळीची व्यवस्था करपाचो हावेस. नव्या विधानसभेतले 40तले 37 आमदार कोट्याधीश. फाटल्या विधानसभेतलो कोट्याधीशांचो आंकडो 55% वेल्यान पावलो 93%. पळयात असोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्साचो रिपोर्ट. मुक्त गोयचे पहिले मुख्यमंत्री सर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकराची 101वी जयंती. बिरामार समाधीचेर मंत्रिमंडळान उपली आर्गां. कंप्युटर शिक्षकांच्या पगाराचो प्रश्न 31 मार्च मेरेन सोडयतलो. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराचे उतर. मंगळारा मुख्यमंत्री मेळटा आर्च डायोसेसनाच्या शिक्षण मंडळाक. आणि स्पोर्ट्स वीक क्रिकेट क्लबाचो 10 ओव्हरींचो क्रिकेट टुर्नामेंट सुरू. 28 पंगड सर्तीत जातात वांटेकार. फ्री हिट्साक मॅचींनी मोठो स्कोर येवपाची शक्यताय. आता खबर विस्तारान. शिक्षणाचे माध्यम, प्रादेशिक आराखड्या सारकेले महत्वाचे विषय काँग्रेसीन तडीक लायले नात. फॅमिली पॉलिटिक्स साप्प माल गेले. ज्या जाग्यार खर भूमिका घेवपाक जाय आशिल्ली थंय घेतली ना, अशी कबुली काँग्रेसीचो प्रदेश अध्यक्ष सुभाष शिरोडकारान प्रुडंटाच्या हेड ऑनात दिल्या. साश्टीत काँग्रेस अशी मार खातली म्हूण अपेक्षाच नाशिल्ली. पक्षान सांगल्यार आपूण अध्यक्षपद सोडपाक तयार आसा अशें ताणें उलोवन दाखयलें. सरकार वडोवपाचो काँग्रेस यत्न करची ना अशें ताणें स्पश्ट केलें. निकाल आयल्यात आणि तुमच्या खातीर सामके भयंकर आयल्यात. ह्या निकालांचो पंचनामो कसो करतले? प्रमुख फॅक्टर जो आसा तो म्हटल्यार घराणेशाही. कारण आमी थोडेशे दबावतंत्र जे आसा पळय न्ही, वेगवेगळ्या कुटुंबांचे दबावतंत्र, त्या दबावतंत्राक आमी बळी पडले. मिडियम इन्स्ट्रक्शन म्हणजे काँग्रेस पक्षान जरी एक ठाम निर्णय घेतलो की इंग्रजीक हें दिवया अशें म्हणून, ताची डेलिव्हरी जाली ना. त्यामुळे ह्या बाजूचे लोक नात आनी त्या बाजूचे लोक नात. कांय गजालींचेर सरकारान एक स्टँड घेवप आसता आणि थोडेशे ठाम भूमिका जाय. ठाम भूमिका घेवप आसता, ती भूमिका घेवप जाली ना. म्हजे कडल्यान सुद्दां तशी ठाठर भूमिका घेवप जालें ना. हांव मान्य करतलो तें. कारण काही वेळा हांवें सुद्दां म्हणजे शुड हॅव पुट फूट डावन म्हणटा तशें ना, हें जावचीच ना अशें. घराणेशाही जी आसा पळय ती, ती केडी संबंदीची. ह्या हाजेर खंय तरी आमी म्हणजे हांवें सुद्दां म्हणपाक जाय आशिल्लें की ना, हें अशें जावपाक जायना अशें. तशेंच मागीर लँग्वेज इश्यू ह्या विशया संबंदी सुद्दां, किंवा तिसरो रिजनल प्लान. तुमचे कांय लिडर ओवर कॉन्फिडंट जाल्ले? हय, खुद हांव सुद्दां ओवर कॉन्फिडंट जाल्लो न्ही. तिकीट सिलेक्शना भितर तुमी यू मिसरेड सम थिंग्स. या, वी कुड नॉट रीड द पल्स ऑफ पब्लीक. तर तुमची राजीनामा दिवपाची तयारी आहा? हय, फाल्यां समजा हायकमांडाक उलोवन म्हटलें आमी दिवपाक जाय अशें. तुमी तयारी आहा? तुमचे काय लोक भायर सामके सांगपा लागल्यात की आमी 6 म्हयन्या भितर सरकार उडयता बिडयता. लक्षात घ्या की काँग्रेस पक्षा कडेन सगळे प्रकारचे बॅलन्सिंग म्हणजे कितें स्थित प्रज्ञ विचार जे करपी लोक आसा ते आसात. लेट हिम परफॉर्म फॉर द स्टेट एंड फॉर द पीपल. आमकां कसलीच घाई ना. 30 वर्सां नंतर सरकार मातशें एक काही तेंपा पुरती कुशीन उरलें जर जायत जाल्यार म्हाका दिसना की आमी आकाश पाताळ हें करपाक जाय अशें म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. आज मेरेन केला तो गोंधळ बेशिस्त माफ. ह्या फुडें भ्रष्टाचार वा बेकायदेशीर गजाली केल्यार कारवाय शिवाय सुटचे नात अशी शिटकावणी मनोहर पर्रीकारान सरकारी कर्मचारी आनी अधिकाऱ्यांक दिल्या.
गोंयाक परवडटा तितलेंच मायनिंग जातलें. गोंयची अर्थव्यवस्था पुराय मायनिंगाचेर निंबून उरची ना अशी पर्यायी येवणावळीची व्यवस्था करतलो अशें पर्रीकारान म्हळां. तो म्हणटा राज्याची अर्थव्यवस्था तशी बरी आसा. I have told them very clearly what has happened yesterday can be looked upon as yesterday, but what will happen tomorrow will be your responsibility, because I am giving you very clear instruction that no corruption and no manipulation. So after that, if someone does corruption, he is responsible for it. फाटल्या सरकाराच्या काळान हांव अशें म्हणना की तें माफ जालें म्हणून सगळ्यांक, पण फाटल्या सरकाराच्या काळान एटलीस्ट यू कॅन अंडरस्टँड that some of what went wrong was because the politicians were pressurizing. One of the concern was depending too much on mining. So we are reducing that dependence. My expectation from mining industry is not increasing, it is decreasing. The revenue collection from mining is less than the last year. Even this year it is hardly 730 crores from 1200 crores earlier. I will ensure that it cannot go beyond sustainable capacity of the state. That has to be decided with, but it cannot be 55 million tons last time. It has to be between 30, 40, somewhere around that, maybe 40, 42. Both issues are very serious issues, can't be answered like that, but I think on casino issue, wait for the budget, I will spell it out clearly in the budget. And what we are doing, what I am doing or my colleagues are doing is very simple. We attack the largely impacting one first and also the very urgent one first. So it may take 3 or 6 months to come to solution to many problems, like computer teacheranचे जाले अशे प्रश्न आशिल्ली 5 वर्साची गुड्डो जो आहा पळय तो गुड्डो इतलो मोठो आहा की तो क्लियर करपाकूच 6 म्हयने वतले. हांव आतांच सांगता. एक सांगा, राज्याची फायनान्शियल पोझिशनाचेर तुम्ही व्हाईट पेपर इश्यू करतले? म्हाका काडपाची गरज ना, कारण आय एम रिड्युसिंग द डेप्ट रेशियो. आय एम कमिंग डावन ऑन द डेप्ट रेशियो. वी हॅव our additional mobilization takes care of our, there is a projected growth of 25% which we envisage 25%. In the revenue collection. Okay, but at present financial position is okay? Okay, it is, because code of conduct has stopped them from plundering away the money. गव्हर्नमेंटच्या ऑफिसांनी प्लास्टिक वापरपाक बॅन घालतले काय म्हणटा? Definitely. I have said in 3 years. I stopped BJP using plastic flags for last 5 years. गोयच्या नव्या विधानसभेतले 40तले 37 आमदार कोट्याधीश. 2007तली विधानसभा पळयल्यार कोट्याधीश आमदारांचो आंकडो 55% वेल्यान 93% मेरेन वाडला. असोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स आणि गोवा इलेक्शन वॉचान आमदारांच्या मालमत्तेचो नियाळ घेतला. पळयात वा खबरामाळेंतलो दुसरो रिपोर्ट. गोवा इलेक्शन वॉचान घेतिल्ल्या आमदारांच्या मालमत्तेच्या नियाळांत आदलो सभापती प्रतापसिंग राणे कडेन सगळ्यांत चड म्हळ्यार 25 कोटी 87 लाखांची मालमत्ता आसा. फातोड्डेचो सध्याचो आमदार आनी काँग्रेसीचो आदलो सरचिटणीस विजय सरदेसाया कडेन 25 कोटी 21 लाख, जाल्यार ताळगांवची काँग्रेस आमदार जेनिफर मोन्सेराता कडेन 23 कोटी 7 लाखांची मालमत्ता आसा. गोयच्या मुखेल पक्षांतल्या आमदाराच्या मालमत्तेची सरासरी काडीत जाल्यार काँग्रेस आमदारा कडेन सरासरी 13 कोटी 41 लाखांची मालमत्ता, मोगो आमदारांची 6 कोटी 78 लाख, भाजपाचे 4 कोटी 96 लाख, जाल्यार गोवा विकास पक्षाच्या आमदारांची सरासरी मालमत्ता 4 कोटी 43 लाख. 2007च्या विधानसभा वेंचणुके वेळार उमेदवारांनी जाहीर केल्ली मालमत्ता आणि आताची मालमत्ता पळयल्यार सगळ्यात चड मालमत्ता वाढल्या ती फातोड्डेचो अपक्ष आमदार विजय सरदेसायाची. विजयाची मालमत्ता फाटल्या 5 वर्सांत 19 कोटी 75 लाखांनी वाडल्या. ताचे फाटल्यान आदलो सभापती प्रतापसिंग राणेची मालमत्ता 17 कोटी 4 लाखांनी वाडल्या. दीपक ढवळीकराची मालमत्ता 11 कोटी 98 लाखांनी वाडल्या. फाटल्या 5 वर्सांत मालमत्ता उणी जाल्लो एकमेव आमदार फोंडेचो लवू मामलेदार. ताणें ताची मालमत्ता 25% उणी जाल्या म्हूण दाखयल्या. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसाव.